नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंयची राजधानी पणजे शाराक स्वच्छ सर्वेक्षण 2024-25 पुरस्कार फावो जाला. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकीं काल दिल्लींत गोंय शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी हो पुरस्कार स्विकारलो. ह्या वेळार पणजी महापालिकेचे महापौर रोहित मोन्सेरात तशेंच महापालिकेचे आयुक्त ग्लेन मदेर हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय घर निर्माण आनी शार उदरगत मंत्रालया वतीन आयोजीत ही कार्यावळ नवी दिल्ली विज्ञान भवनात जाली. ह्या वेळार केंद्रीय घर निर्माण आनी शार उदरगत मंत्री मनोहर लाल तशेंच राज्यमंत्री तोहकान साव हाजीर आशिल्ले. 50 ते 20 हजार लोकसंख्या आशिल्ले भारतांतले ल्हान शारां पैकी पणजी हे सगळ्यांत नितळ शार म्हूण पणजेक हो पुरस्कार फावो जाला. शाश्वत शार उदरगत, नितळसाण, बरी सॅनिटायझेशन उपाय येवजण, कोयराचो शास्त्रीय पद्दतीन विलो लावपाची बरी पद्दत ह्यो गजाली लक्षांत घेवन हो पुरस्कार सरकारान फावो केला. हे शिवाय मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या मतदारसंघातल्या सांखळी शाराक लेगीत ह्या स्वच्छ सर्वेक्षणा वरवीं प्रॉमिसिंग स्वच्छ शार हो पुरस्कार फावो जालो. हो पुरस्कार लेगीत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्विकारलो. ह्या वेळार सांखळी पालिकेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभू परब हाजीर आशिल्ली. हो प्रतिश्ठीत पुरस्कार मेळप हो आमच्या सगळ्यां खातीर एक अभिमानाचो खीण. निवळ पाचवे गोंया खातीर आशिल्ल्या आमच्या वचनबद्धतेचें हें प्रतिबिंब अशी प्रतिक्रिया पुरस्कार स्विकारल्या उपरांत शार उदरगत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. हे विशीं लोकांनी आपल्यो उर्बेभरीत भावना उक्तायल्यो. स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार जो मेळ्ळा पणजे खातीर गोंयांत तो आमकां एक अभिमानाची एक गोष्ट आसा. कारण पणजेकारान आज दाखोवन दिल्लें आसा स्वच्छता ही कशी दवरप आनी पूर्ण गोंया खातीर एक एक्झाम्पल सेट केल्लें आसा. गोंयचे बाकीचे जनतेनूय पळोवन घेवचें कशी स्वच्छता दवरता आनी पणजेकारा कडल्यान शिकोवन घेवचें. सगळी गोंय कशें आमी नितळ दवरूंक शकता हे सगळ्यांनी मेळोन काम करपाक जाय. खूब अभिमानाचो गोष्ट एक पणजेकार म्हणून आनी राष्ट्रपती सारखे आमकां हातींतल्यान पुरस्कार आमच्या मंत्र्यान आनी मेयरान आज घेतलो. खूब अभिमान दिसता म्हाका. This is Harshida Nagvikar. As a Panjim resident, I feel honored and proud to receiving the award of Swachh Sarvekshan 2025. It is a great honor to receiving and taking the national mission that involves cleanliness. Feeling proud as a Panjekar. Cleanliness is not the responsibility of the government alone. It is our duty as students, professionals, residents and citizens. पणजे जुंता आवाजाच्या इमारतीत आशिल्ली सरकारी कार्यालयां सरकारी वसाहतींनी रिती आशिल्ल्या रुमांनी वा सरकारा कडेन रिती आशिल्ल्या कार्यालयांनी हालयतले. फुडल्या 2 वर्सां खातीर ही कार्यालयां ह्या स्थलांतरीत वास्तूंतल्यान काम करतली. जाल्यार जुंता हावस बिल्डिंगेचें काम पुराय जाल्या उपरांत परत आशिल्ली तशी ही कार्यालयां नव्या वास्तूंत स्थलांतरीत करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. हावजांतली ऑफिसां ते आपापल्या जागो सोदीत आसात. गव्हर्मेंटाचे वेगवेगळे क्वॉर्टर्स आनी बाकीचे कडेन तांकां जागो टेम्पररी टायमिंग फॉर द 2 years ते सोदतले. एकदां जुंता हावस जाल्या उपरांत परत तांकां आसा तशें जुंता हावजांनी हाडटले. गोंय कर्मचारी आयोगा वरवीं नोकर भरती प्रक्रिया सुरू केल्या उपरांत नोकर भरती विशीं पारदर्शकताय आनी निवड प्रक्रियेचेर नागरिकांचो विस्वास तयार जाला हाचें पुराय श्रेय गोंय कर्मचारी आयोगाक वता अशें म्हणत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयोगाच्या प्रशासनाची तुस्त केल्या. गोंय कर्मचारी भरती आयोगाच्या नूतनीकरण केल्ल्या वास्तूचें उक्तावण काल मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं पणजे स्पेसीस बिल्डिंगेंत जालें. ह्या फुडें लेगीत गोंयच्या वेगवेगळ्या खात्यांत लागपी कर्मचाऱ्यांची भरती गोंय कर्मचारी आयोगा वरवींच जातली. आयोगान ह्या पयलीं 752 पदां खातीर जायरात केल्या. हातूंतल्या 50 पदां भरल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी कार्यालयाचें उक्तावण केल्या उपरांत उलयतना आयोजीत पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें स्टाफ सिलेक्शन आमी स्टार्ट केल्या उपरांत अपॉइंट केल्या उपरांत लोकांच्या मदीं एक विश्वास ट्रान्सपरन्सी ही जॉबाच्या मदीं येवपाक लागलेली आसा. आनी गोवा स्टाफ सिलेक्शन हे खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें आनी तांच्यांनी आतां पर्यंत जवळपास 752 पोस्ट तांच्यांनी एडवर्टायज केले आनी खूब ट्रान्सपरंट रिती आतां पर्यंत 2 ते 3 एक्झामी जाल्यो. फायनल रिजल्ट थोड्या दिसांनी बाकीच्या हेजे जावपाचे आसा. हवामान. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण राज्यात फुडले 6 दीस कांय वाठारांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडूं येता. वारे वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग 50 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. देखून नुस्तेमारांनी हे काळात खोल दर्यांत वचचें न्हय अशें वेधशाळेन कळीत केलां. गोंयचो बास्केटबॉल खेळगडो 23 वर्सांचो जेशुआ पिंटो संवसारीक विद्यापीठ बास्केटबॉल सर्तींत भारताचें प्रतिनिधित्व करतलो. ही सर्त फाल्यां जर्मनींत सुरू जातली. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.